उमेर पडता गो सावळी तुझी दर्यान गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो आकाश दिसता गो रुपणे तुझे उमेर पडता गो सावळी तुझी दर्यान गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो नेकेचा मिणमिणताय मोगा उजवाड जाम परजळताय दर्याला रानी उभी येताय मोगा गुलोबा पकडल्यो जावन उबताय गुलोबा पकडल्यो जावन उबताय आकाश दिसता गो रुपणे तुझे उमेर पडता गो सावळी तुझी दर्यान गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो It was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all the rise, to see us hand in hand. I swear I always knew it's always been you. संगचरणी उल्लास त्या सकतवंग पोसले ने संगले ब्रिजवन सला आमा स्वतः लगे सने उल्लास पंकार बरे त्या समय करस्ती मन सला मां के आई सदा हम से सजा चंद्रमा में भी संस्कार में रही जज में हम पर मेरे पास ससुरनी ससुर संस्कार सब ada dari sabda yang berkata Maha Bapa kami putra kami pavitra Maha Bapa kami putra kami pavitra Maha Bapa kami putra kami pavitra yang jaraknya sejare kadalai dari jenis peraya kadang sampai selai amin sasna sabishe dikaya semiyani nirantar prakasa jeev boli sadana shri amin Kevan kurma besawang chela salunjagami deva je kushika shikai tu hamka bhagi tuji sa vaita vignante rakam gasarakan jitsu tu ham surai mori tu ham chimai zuse tu ham kazai matam tum chi sasai mukar putra sore amkar mulia shivadi vamka
holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing his song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship his holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship his holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Santya faracha doan son supnani tandai ditai jini poinak sangat basom zak satas koi mayak satai. Santya faracha doan son supnani tandai ditai jini poinak sangat basom zak satas koi mayak satai. Vishwas turun tuye niras kidis kari sona karzan moga gonter padu sangata ravya ekam vengu tuye gopal moja vengu doru drakta sada lagna utar bas devonami jini poina selia sada tuye gopal moja vengu doru drakta sada lagna utar bas devonami jini poina selia sada. Karzan moga gonter padu sangata ravya ekam vengu tuye gopal moja vengu doru drakta sada lagna utar bas devonami jini poina selia sada tuye gopal moja vengu doru drakta sada.
lagna utar pasti menami jui koina selia sada. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. फाल्यां आयतार सगळी पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आचरण करता आणि आज तुम्ही मिसाक आयल्यात. दसपेराच्या मिसाक विगार म्हणालो आज ही स्वर्गारोहणाच्या परबेचंत मीस काडी जाईल म्हणून कित्याक फाल्यां तुमी मागीर मिसा वचना देखून ह्या मिसांत सॅमसन आणि जोस्न तुम्ही दोगांय एकामेका वास दिवन लग्नाचो सक्रामेंत जोडून घेतात. तुम्ही काजार जाता लग्न जाता आम्ही काजार करचे नाही तुम्ही जावचे. ओके या बागी दिसा लग्न आमकां कळीत आसा. लग्न म्हणटना खाली तातूंत एकच विचार येना थंयसर आत्म्याचो एकवट जाता बोगणाचो एकवट जाता थंयसर कुडीचो एकवट आसा. तेगी त्यात सिरियलार आयल्यार मात्र ते काजारी जिवीत यशस्वी जाता. तुम्ही
वडिलांचा आशीर्वाद घेऊन बरो निर्धार कर बरी तयाराई करणं आज या देव तेंपला कायल्यात मरियेच्या पायांतळा क्रिस्तरायाच्या फिरगजेची तुम्ही मानेलाची हांगासर येवन हो लग्नाचो साक्रामेंट जोडता आसतना तुमकां बरें मागता हांगासर जमल्या सर या जाका तर्फे लोकां तर्फे तुमकां बरें मागता आज तुम्ही व्हरतो निर्धार काडून आल्तारी मुखार आयल्यात आनी तो निर्धाराचेर देव तुमकां आशिर्वाद घालून दी आनी तुमी आज ती दिल्ली भास एकामेकाक अखेर पर्यंत निमाणो उस्वास आसता पर्यंत विश्वासान तो सांबाळूंक ती भास जायची कृपा ससाय तो देव दिवन दी जीवन क्रिस्त सदांच तुमच्या लग्ना जिवितांत आसून तुमकां घटाय बळ दिवन दी म्हणून आज आमी तुमचे खातीर मागता ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. पातकांची दुखदार संगता मागया. हांव पातकी सर पत्रकार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो ज्ञान विसरून सांगता मनान शरीरान सासय वायटा धोरणे बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेर जावन लागली सगळ्या देवदूतांनी म्हाका आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सृष्टिकर्त्याच्या लागीं विनंती मागता. सर पदवेदार देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. देवा आमच्या महिमेवंत बापा तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा सर्गार चढून गेलो ताच्या सर्ग प्रवेशान आमचे मनशा सैमच ताणें उबारून वेले ताची महिमा आमच्याच महिमेचो बरो असो कित्याक तो आमच्या आमा समय सांग आनी आमी ताच्या कुडीचे सांदे
या वर्त्या गुटापासून संतोष बरीत काळजान आम्ही तुका जन्म असता आणि या संतोषांत आणि बरोवशान आमका सदां जियेशी कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनांच्या ससना धर्मदूताची कृत्य पुस्तकांतले वाचप म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत ए थियोफिला जेजून आपले काम सुरू केले तवळतावन ताका सर्गार उबारून गेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मार्फत आपणे विंसून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयले संगती विशयान हांवें बरयला. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन चला म्हूण साबार उजवातांनी ताणें तांकां दाखोवन दिले. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते संगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायसन वचनाये बागार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावाचे म्हूण तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसावण्या विशयान म्हज्याच तोंडांतले अशें तुमी आयकला. जुआवन उदकाचें स्नान दिले, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचे राज्य पुनर स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ले वेळ घडीत समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून गेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कोपान लिपयलो. अशें चडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाकस दिश्ट लावन आसतना धवे वस्त्र न्हेसतले 2 जण एकाच ताणें ताचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेयाच्या मनशांनो, तुमी अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो, तुमचे मदलो वयर उखलून गेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचे उतर हे. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुतुरेच्या नादात सर्वेस्पर चढत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरां आमकां सूंक जाय, कित्याक आपले प्रितुमेचो अधिक वर्तो राजातो. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुतुरेच्या नादात सर्वेस्पर चढत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता,
तुतुरीच्या नादान सर्वे स्पोर सडत वेता आमच्या देवाक वंदिया ताका वाकणा आमच्या राया खरसिया ताका वाकणा संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार चढला तुतुरीच्या नादात सर्वे चढत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार चढला तुतुरीच्या नादात सर्वे चढत वेता. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वसा भावा भयणीनो ख्रिस्त मनुष्याच्या हाताने केल्ल्या पवित्र स्थानात प्रवेश जालो ना. हे खऱ्या पवित्र स्थानाचे प्रतिरूप मात्र. तो सर्गार प्रवेश जालो. आता देवा समोर आमचे पसोत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. हेरांचे रगत घेवन हर एक वर्सा पवित्र स्थानांत रिक्तेल्या श्रेष्ठ याजका बरी तो आपणाकच परत्यान परत्यान भेटयना. तशें केल्ले जाल्यार संवसाराचे रचनेतावनच ताणें परत्यान परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत पाताक काडून उडोवचे खातीर एकच फावटी तो हाजीर जाला. जशे मनशांक एकच फावटी मरूंक निर्मेला आनी त्या नंतर तांची जडती जाता तशे क्रिस्ताकी समेस्त मनशांचे पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्हय बागार ताच्या येण्याची आत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्याक. तर भावा भयणीनो जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां फुर्ते धैर्य मेळटा. पडद्यांतल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताची कूड. ह्या शिवाय देवाच्या घरचे कारभारपण चलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजान आनी थीर भावार्थेचे खात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करणां नितळ कर आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया. आमी पासारताव तो बरवसो थिरासणेन सांबाळया. कित्याक आमकां बसवणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी. देवाचे उतर हे Hallelujah, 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 Hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या
Saluka permanen Jesu Krista चे शुभार्थ त्या वेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हणे अशें पयलेंच बरोवन आसा क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेदल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा ताच्या नांवान चिनी बदलापाचो आनी पातक्यांच्या बोगसण्याचो संदेश जेरुसलेमांतावन सर परसाक परगट करूंक जाय तुमीच ह्या संगतीक साक्ष म्हज्या बापान बसयिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलों पूण सर्गींतावन येवचे सक्तीन तुमी बळवून जायसर तुमी शारांत रावाचे उपरांत जेजू तांकां शारा भायर बेथानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो थंय आपले हात उबारून ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे थावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोषान जेरुसलेमाक फाटीं गेले थंय हर एक दीस देवळांत वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्तांतय प्रितीच्या भावा भयणीनो आज आमी दोन संभ्रम चलयता एक जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आनी आज हांगासर सॅमसन आनी जोस्ना ह्या देव मंदिरांत एकामेका सांगाता जियोंक ती उतरभास दिवच्या खातीर ती ह्या आल्तारे मुखार आयल्यांत तांच्या लग्नाचो संभ्रम आमी हांगासर चलयता म्हणटच आयचो प्रमुख विशय आमी येदोळसो जाणाव जेजूचे स्वर्गारोहण जेजू ह्या संवसारांत जियेलो आमच्या सांगाता तो जियेलो आनी आमचे खातीर आमच्या सोडवणे खातीर ताणें कश्ट सोसून मरण पावलो आनी तिसऱ्या दिसा जिवांत उठोवन त्या बापाच्या घरांत तो गेला आनी थंय थावन तो ताची बेसांवां आमकां निरंतरी धाडीत आसा आनी हे ताचें स्वर्गारोहण आज आमी संभ्रमतना आमच्या जिवितांत जेजून केल्ली आसर्यां आमी नियाळूंक जाय कित्याक ज्या जेजून आमकां कितें शिकयलां तें आमी आमच्या जिवितांत तें पाळोवंक आसा पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी आमकां तें कळयलां आनी आज प्रितीच्या भाव भयणीनो ह्या वेळार आमी अनेक विशयाचेर आमी संभ्रम चलयतना तो जावन आसा लग्नाचो संभ्रम आज सॅमसन आनी जोस्ना तुमी कुशल मनान तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात आनी तुमचें जिवीत त्या देवाच्या आदारान बांदूंक तुमी अपेक्षितात एक लग्नाचें जिवीत म्हणटना तें जावंक पुरो थोडे फावटी कश्टांचें वा कितल्या संदर्भ कश्टांचें तें म्हणलें कोणाक कळीत ना जी कोण लग्नाचें जिवीत जियेल्यांत तांचे कडेन विचारल्यार ती सगळी जाप दिवंक ती सकनांत पूण आज ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार थोडी समजुनी वा थोडी जाणवाय कशें एका लग्न जिवितांत तुमी आटोवंक जाय तें कितें थंयसर आसूंक जाय म्हणलें त्या विशीं थोडी म्हायती तुमकां हांव ह्या वेळार दितां आयची वाचपां जेजूच्या स्वर्गारोहणा विशयांत उल्लेख करतात पूण हांवें विंचल्लें वाचप सांपावलोन कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें अध्याय 3 वाक्य 12 तावन 17 आनी ह्या वाचपांत प्रितीच्या भाव भयणीनो प्रतीक जावन सॅमसन आनी जोस्ना एका लग्न जिवितांत आसूंक जाय जाल्ल्यो थोड्यो गरजेच्यो संगती ह्या वाचपांत थंयसर उल्लेख केल्यात आनी हांगासर सांपावलो ह्या पत्रांत थोडे शेगोण थंयसर उसारता आनी ते शेगोण म्हळ्यार कणवळाय
दयाळाई, दीनपण, मोवाळाई, सोंसणेकाय हे सगळे तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय. आता हे शगून उसारतना तुम्ही चिंतूंक पुरो कित्याक हे शगून अशें आसूंक जाय की म्हणून न्ही समसन वय कित्याक आमचें जिवीत कलतेपणाचें जिवीत देवाक समर्पिल्लें जिवीत आनी ह्या जिवितांत आमी जियेतना आमकां हे शगूण गरजेचे. आनी ते शगूण येदोळसो हांवें तुमकां सांगलें खणवळाय, दयाळाय, दीनपण, मोवाळाय आनी सोंसणेकाय ही सगळे शगूण तुम्ही तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय. जर हे शगूण तुमचे थंय उदेवंक येवंक ना तर तेन्ना तुम्ही ते लग्न जिवीत तुम्ही तुमच्या कुटुंबान जियेतना ते कश्टांचे जाता. आनी हाका लागून सांत पावलो म्हणटा मुखार हे शगूण पूर्ण जायचे तर तुमचे थंय मोग आसूंक जाय. मोगाचें देणें देवान तुमकां दिलां. देवान तसो मोग ताच्या पुता मरिपा जेजू मुखांतर ताच्या शिसा मुखांतर आमकां दिलो. तोच मोग आज तोच जेजू त्रिएक देव तुमच्या काळजांनी तो घालता. आनी जेन्ना तुमचे थंय तो मोग आसा तेन्ना तुम्ही एकामेकाक कितलेय कश्ट आयल्यार वा एकामेकाक बेजारायन वा खंयचो मोठेसो मानोभाव आसोनी तुम्ही जियेतना तो मोग तुमकां ते शगूण हळवायेन तुमकां पूर्ण करूंक तो साध्य जाता. देखून सांत पावलो ह्या ताच्या पत्रांत तो त्या शगुणा विशीं आमकां जाणवाय दिवन मोग तुमच्या जिवितांत म्हणजे त्या क्रिस्ताकच तुमच्या जिवितांत रुता करा म्हणून तो तुमकां आज आदेश दिता. आनी ह्या वचपांत तिसरे संगत जावन सांत पावलो म्हणटा मागणे. तुमच्या कुटुंबांत आसतावन तुम्ही एक कुटुंब बांदतना मागणे सुकयनाकात. कित्याक जायते फावटी आमकां संदर्भ मेळटात मागणे करूंक पूण आमी आमच्याच खासगी गरजे खातीर किंवा आमच्या फायद्या खातीर वा आमी होगडावन ते मागणे होगडायता. देखून मागणे केन्नाच तुमी होगडायनाकात म्हणून सांत पावल ताच्या उतरांनी तो आमकां समजयता. कित्याक जेन्ना एका कुटुंबांत मागणे आसा थंयसर कितेंच वायट घडूंक शकना. बदलाक थंयसर सगळें बरेंपण आनी देवाचो आशिर्वाद त्या कुटुंबांत येवन जिवंक शकता. आनी हे नियाळ आयकच्या फुडें जेजून सांगलें आसा एकलो घर बांदपी एक घर बांदता आसतना त्या खटपार जे कोणें बांदलां तें घर शाबितायेन थंय उरता. जर तें घर एका रेंवेर बांदलें जाल्यार तें घर कोसळून पडटा. आनी आयच्या दिसांनी तुमी आयकतात पावस येवन जायते कडेन गुडे दोंगर पडटात, घरां पडटात. पूण हांगासर हे असलेंच घडिता तुमच्या जिवितांत तुमचें मागणें उणें जाल्ल्या वरवीं थंयसर जावंक नजो. देखून तुमच्या जिवितांत मागण्याचें बोळ तुमी सडया. कित्याक मागणें जावन आसा एक हातेर तुमचें कुटुंब जें आज तुमी बांदतात तें कुटुंब तुमी शाश्वत रितीन तें मुखारसून व्हरूंक पवी सभेंत एक आदर्श कुटुंब जावन जियोंक तो तुमकां आदार दिवं. आनी आज जेजूचें स्वर्गारोहण आमी आज संभ्रमतना त्या जेजून कशें ह्या संवसारांत ताचें मिसांव ताच्या शिसा सांगता फुडें वेलेंगी तेंच मिसांव आज तो जेजू तुमकां दिता. तुमच्या कुटुंबांत तुमकां देवान दिवची ती भुरगीं बाळां जतनायेन तुमी सांबाळूंक आनी तांकां देवाच्या भक्तीन सांबाळूंक तो आज उलो दिता. म्हणटच तुमचें हें येवजण तुमी काडचें हें मॅट तें सफळ बरें जावन दी. सदांच तो सर्गार सोडून गेल्लो जेजू तुमकां सदांच आशिर्वादांनी भरून दी आनी तुमचें लग्न जिवीत तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन करून दी म्हणून आमा समेस्तांची मागणें जावन आसा. आमेन. एकाच देवाक सतमंता सर पडिला बापतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसता आनी नादिसल्या सर्व वस्तू सर्वस्ता आनी एकाच तुमी आनी क्रिस्ता सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर्गारादी बापातां जल्मला देवातां देव उजवाडातां उजवाड त्या देवातां जल्लो क्रोधी तो देवातां जल्मला ताका रचूंक ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या
आम्हा मनशां पासत आनी आमच्या सगळ्यांनी पासत सरकार तावतो देवलो आनी पवित्र आत्म्यावरवी आमकां मेळची उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत ताका जगात मारलो आनी कच मरण ससले आनी ताका केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनः जिवंत जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे मेल्यांची मुनशिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटी शेवट जावना आनी पवित्र आत्म्या ईश्वराने जीव दातो बापा आनी ताका जाला बापा आनी ताका ताकाय समसलो नमस्कार आनी महिमा पावो प्रभुतावरी लोकलेलो एके पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूतांनी स्थापले देव सभेत संतांता पात्राच्या पुण्याच्या खातीर एक पवित्रानाचा मन मानता आनी मेल्याच्या पुनर्जीवनपणा आनी ससऱ्या जिविताक विश्वास दवरता आमेन. पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्या. या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद करता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्या आनी आता एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक या अखेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्याने करता आनी गटाय दिता. या पासत तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. सॅमसन आनी जोसना कोणेच बळ करिनासतना पूण आपशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्तच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान करूंक तुमी तयार आसात. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कपलात उसारात. हांव सॅमसन तुका जोसना म्हजी पत्नी मोग घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जोसना तुका सॅमसन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशी दुखान पिडेन तशी भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्ल्या ती कपलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान सोडिलां ते मनशान मोडू नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुम्ही एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालो. जोसना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासी कोणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सॅमसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ह्या जोडयान आज लग्नाचो सक्रमेंत जोडला. तांच्या खातीर तांच्या मुखल्या जिविता खातीर आनी आम्हा सर्वांच्या गरजां खातीर आमची मागणी प्रार्थना या भावार्थ्यांच्या प्रार्थनाद्वारे बापा समोर आम्ही उभारया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पापा साहेबाक बिस्पाक येजाकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक दिसलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उपेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता हांव.
जबाब आमच्या बापा आमका ऐक. आमच्या बापा आमका ऐक. सॅमसन आणि जोसना मधलं लग्न बंद तीर जाऊन दीस वेता वेता त्यांचे मधलो मोग चढून वाचून आणि त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाने ती सदां सदा दोषी जावन म्हूण मागता. आमच्या बापा आमका ऐक. सॅमसन आणि जोसनाच्या स्वतःच्या नीतीच्या मेटाने चलूंक मोगाच्या आणि समाधानाची जिणेन परचळू आणि गुणेस भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलोवंक म्हूण मागता. आमच्या बापा आमका ऐक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आणि पयस बेग लग्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. सॅमसन आणि जोसना हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावं जेजू क्रिस्ताक आणि पयस बेग आसच्या संबंधा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आणि मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमका ऐक. सगळे काजारी जोड्यातय मोगांनी विश्वास रास करू म्हूण मागता. आमच्या बापा आमका ऐक. आज हांगासर लग्नात एकवटल्या खोकले नवऱ्याच्या आवय बापयचेर आणि तांच्या कुटुंबाच्या समे सांद्याचेर तुझो आशीर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावू आणि माया मोगान जियेव म्हूण मागता. आमच्या बापा आमका ऐक. एक घडीभर आमच्या खासगी गरजां खातीर आमी मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी केल्ली खालती मागणी तूं दयेन आयक. आमकां कितें बरें जाय तें तुका कळीत आसा तें आमकां फावो कर. आमचें जिवीत तूं आशिर्वादीत कर. आज लग्नाचो बांद स्वीकार केल्ल्या ह्या जोड्याक सॅमसनाक आनी जोसनाक तूं आशिर्वादीत कर. तांचें मुखलें जिवीत तुज्या सुभाम देण्यांनी आशिर्वादांनी भरून नंदन कर. सदांच तुज्या कृपेन तांकां सोबय संतोषाचें जिवीत तांकां फावो कर. ह्या दोनी कुटुंबांत देवा दिन जाल्ल्या सरसंद्यांक तुज्या राजान शांत विशय मेळो आनी विशेष रितीन फ्रांसीस कुटेना सॅमसनाच्या डॅडीक सर्गीच्या राजांत तूं विशेव दी, शांत विशेव दी. बापा, आम्हा सर्वांक आमी स्वर्गारोहणाची परब आचरण करता आसतना आमची दिश्ट दिसपडते सर्गा कुशीन तेंकून पळोवन हें संवसारी जिवीत फळाभरीत रितीन कृपेन जियोंक जाय अशी ससायला बाई. हे मागणें आमी करता सर्गार सोडून गेल्ल्या आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांव बी. आमेन. Sinto
भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. प्रितीवंत बापा तुझ्या पुता जेजूचो सर्गा प्रवेश संभ्रमून हो वाखणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. ह्या यज्ञांत तुका आमची खालती देणी भेटव आनी तुझ्या महिमेवंत जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडूंक आनी सर्गींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचे काळीज आनी मन दवरूंक आमकां फोव कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारव्या सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदर आनी सजनांच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या सिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन सर्गार चडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पस्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा खरंच तू पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वाखणता कित्याक तुझे थावन जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यानुसार जीव आणि पवित्रपण उपजाता. उदेन ते थावन आसता ते पर्यंत एक तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशापर जातो जमयत तसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत जावच्या तू पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक खराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशां पासोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भवार्ताचो घुट परगटुया
या जेजू तुझे मालक आम्ही संभ्रमतो तुझे फुल जीवन पाहून आम्ही गडगडतो तुझ्या येण्यात आम्ही उद्रेकतो तुझ्या येण्यात आम्ही उद्रेकतो. बापा आमच्या सडवणेपासून तुझ्या पुतान सोसल्या कष्टा मरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आणि सरकार सडण्याचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळयोन आसा. देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जीवित आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियेन आपल्या इष्टान आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या तीच बली आता तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझ्या पुताच्या कुडीन आणि रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आणि जेजू सभे एक कूड आणि एक आत्मो आम्ही जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगवंत ओंकार मोरयेच्या भगवंत जुजेच्या जे भगवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षसाक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्त संगता विंचून काडलेच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून विश्वास धरता. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगेन बापाच्या आनी पिटर पावलो आमच्या गवडी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या सुमेस गोवड्या आनी मर्यादा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवड्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आणि तुझे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मय पासाण तुज्या आरासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशे जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तू संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सरवंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवणदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणूया. आम्ही सक्तांनी मौनपणी ह्या जोड्या खातीर विशेष रितीन मागणें करचें. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारकाच रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिलें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण करीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापलो वेळ पावतस तोच बवटाचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मध्ये जोडलेल्या लग्न संबंधाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर सॅमसन आनी जोस्ना तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संसाराच्या संबंधान आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुळ सुखांचे मध्ये आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपण बांदून हाडतात ते कुटुंब मिनांतीन ती सांबाळो आनी सुवार्थाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सादे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे जोस्नाक
तुझ्या सुभोम देण्याने भर. पत्नीचे आणि आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांभाळो आणि आपल्या सुगुणांनी ते सोबोव. या तुझ्या पुता सामसनाचे तुझो सर्गीचो आशीर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आणि खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा तुझे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुझ्या पवित्र जीवनात वांटो घेव ही तुझी भुरगीं आत्रेकता. तशीच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकवटान वांटो घेवंक फावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचेर न्हय पूण तुझ्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. शांती. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमचे कामदूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमचे कामदूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती त्याच्या जेवणांका पहिले आम्ही सर सुभागी सुम्या म्हणजे व्यतिरिक्त म्हाका पवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Anis muji aşivrasa Anis muji nalivrasa Yesu simchantuka Libiki buktam bayiryan tuja Anis muji aşivrasa Anis muji nalivrasa Yesu simchantuka Libiki buktam bayiryan tuja तुझी शेळी घडी घडी राबता तानभुके मेळी सुनपाता मेळी सोरू देऊन पोसता काळ्यान करारी दिवो जाऊन येता सोमसारी गोयनारी पूर्व सोमोजो जाता लिविगी हांव मोक्तू जोगता काळीज मोजी आशिवनासा काळीज मोजी लालिवनासा Yesu simchantuka
सर्गींच्या मुगाळ बापा तुझ्या पुता जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनसे सैमुतवै तुझ्या महिमेक पावयले आणि या संसारांत असताना आमकां तू तुझ्या दैविक जिवितांत वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे अत्रेग आणि सगळे आमच्या ख्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आणि चड तुझे शेवडून वर ख्रिस्त आमच्या सुम्यावर वी सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळून आणि अशे जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आणि तुमच्या घरांत सदा आसूं तुमची भुरगीं मेळोन जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां मुजवण आणि सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जिये देवाच्या मोगाक संसारांत तुमी साक्षी दिवं दुर्बळ्यांक आणि खंती दुखींक संपटल्यांक तुमी पावो आणि तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो निसर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू वचून यात क्रिस्ताची महिमा प्रगट करूंक हांव तुमकां धाडटा मोगाच्या सॅमसन आणि जोसना आज वर्तो दीस तुमच्या जिवितांत एकामेका प्रगट आस देवाच्या परजे मुखार देवाच्या प्रतिनिधी मुखार तुम्ही दिल्या मोरापर्यंत विश्वासी रावता म्हणून वास्तव लग्नाचो सक्रमेंट तुम्ही जोडून घेतल्या तुमकां तुम्ही केल्ल्या निर्धाराचेर तुम्ही जोडून घेतलेल्या सक्रमेंटाचेर आज विशेषतेन हांव हांगासर असल्या सर या जकांतर्फेन आनी हांगासर असल्या सर लोकांतर्फेन तुमकां अभिनंदन पटयता कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आस्तावना जिणी खरी सुरू जाता भियेनाका देव तुमच्या संगात आसा देवाचें उतरखण घेया पवित्र आत्म्याचो आदार मागा मुखार वचा देव सदांच तुमकां राखता आनी सांबाळता तुम्ही मुखल्यान येताना तुमकां वाट दाखयता फाटल्यान तुमच्या संगात तो आसा बगलेन आसा तुमच्या वयर रावन तुमकां सावळी दिता भियेनाका तुमकां अभिनंदन पटयतना आयच्या ह्या काजाराची ह्या फेस्ताची देवस्तुती चलयल्या सर संध्यांक विगाराच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा बोवापूरबायन गायन केल्ल्या गायन मंडळीच्या संध्यांक वाजंत्र खेळिल्ल्या सट्टांक देव बरें करूं पुरो तोंडा मस्त वर्सां पयलें पळयल्लीं तापरतून पळयते आसा अभिनंदन पटयता तशेंच तुमी सट्टांनी आमी सांगता गौरी अपूरबायन अर्था बरीच रितीन भाग घेतला तुमकां उल्हास पटयता आनी कुटुंबाच्या तर्फेन सहा भेटवणी केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं आनी विशेष रितीन हांगाचो फिरगज याजक भोवमनादीक बाप लॉरन्स मास्करीन ताणें आमकां अवकाश करून दिल्या सट्टांकी वांटून दिल्या आज मिसाच्या बलिदानात सट्टांकी एक अवकाश मेळच्या बरी फादर तुमकां म्हज्या तर्फेन कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं थँक्यू निमाणें गीत Aquí
भगवंती देवाचे माये आम्हा बसव येणारी घर भगवंत कृष्णाचे प्रेम वडका आमच्या देवा आमच्या आत्मनांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे विश्वास दौडून जिणेंत तुये केदींच तुका सांचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत काळजां ही तीरांची मोगा फसांत संगाता मिसळ्या अकेत पर्यांत देवान विंचून